सो हॅलो गायज, सगळीं कशी आहाय? कितें कोत्ताली? होप तुम बरे आहाय म्हूण आमी बीन बरे आहाय. ओके. आनी आयज तुमकां हांव एक रेसिपी दाखयता. स्प्राउट सॅलड करता. ओके. आनी हेचो इन्ग्रेडियंट्स हांवें ऑलरेडी वॉश केल्या, काट बी कोन्न दवरला सगळे वेजिटेबल्स. ओके. हेचो स्प्राउट्स गेले आनी 1 क्युकंबर क्युब्सां मातशी काट केला. हेचो एक पोमोग्रेनेट 1, ऑनियन 1, सॉल्ट, पेपर आनी चोय कोरिएंडर, बेल पेपर्स ग्रीन आनी येलो गेले. तुम कसले वेजिटेबल घालपा जाता. आनी चेरी टोमॅटोज गेले आनी ग्रीन चिली 1 गेल्या आनी लायम ज्यूस. आतां हांव मिक्सिंग करता, दाखयता तुमकां. ओके. हे घालता, मूग घालता सगळे स्प्राउट्स आनी हे घालता हेचो या. ओके. अशें करून मिक्स केले. आतां हितून हें घालता, कितें म्हणटा तें ऑनियन्स बी घालता. ऑनियन्स घायले आनी आतां हे बेल पेपर्स घालता. ओके. आनी चेरी टोमॅटो घालता आनी चिली घायल्या आनी हेचो पोमोग्रेनेट हाकें घालता. पेपर घालता, सॉल्ट आनी लायम ज्यूस घालता. ओके. हेचो आतां अशें करून मिक्सिंग केलां, सगळें घायलां न्ही. हांवें पयलीं सगळें काट करून दवरलोलें. ओके. वेजिटेबल्स सगळे पोमोग्रेनेट बी घायलें न्हू तितून, हांवें तें सगळें क्लीन करून दवरलोलें. ओके. तुमकां जाय ते भाशेन घालपा जाता तितून. आनी आतां हें घालता, कोरिएंडर गार्निशिंग, कोरिएंडर. ओके. तुमी बी ट्राय करे. स्प्राउट सॅलड बेस्ट आनी हेल्दी तें हांव. ओके. ट्राय करचो हे. हेचो जालें मुगेले स्प्राउट सॅलड रेडी. आनी खंयची वेजिटेबल्स घालूं जाता ह्या तुमच्यांनी, तुमकां जाय ते भाशेन हांवें अशें करून केला. ओके. पोमोग्रेनेट बी घाल. ओके. तुमी बी करे, ट्राय करे, चोय आनी मुगे चॅनला सब्सक्राइब करे, लायक करे, शेअर करे. ओके. आनी कमेंटां सांगाय तुमी कितको कोत्ताय तें म्हाका सांगल्यार जाता. ओके. टिल देन बाय.